सभापती हो आपले काम जे असं ते करणार. खाण प्रश्नी सभापती प्रमोद सावंत यांनी केलेल्या वक्तव्याचा गिरीश चोडणकर यांनी खरपूस समाचार घेतला. सभापतींना मुख्यमंत्री बनण्याची घाई असून राजकारण करायचं असल्यास सावंत यांनी सभापती पदाचा त्याग करावा असा सल्ला चोडणकर यांनी दिला. सोडून मुख्यमंत्री जावपाच्या, कारण सभापती हो आपले काम जे असं ते करणार. मंत्री कितें सांगता तो मंत्री उलयता ते सरकारा वतीन उलयता. सो निलेश काब्राल उलयला ते एक वटच्यान सरकाराच्या वतीन उलयला. सो थंय सभापतीक इंटरफेर जावपाचो रोलूच ना. एक्चुअली सभापतीचें काम असेंब्ली कितें आसा जाल्यार तेणी उपस्थित करप आनी तेणी न्याय दिवप. हो सभापती आसा ते सगळें काम सोडून मुख्यमंत्री जावपाच्या तेका चड घाई जाल्ली आसा आनी ती घाई तो दाखयता उक्ती करून. आनी तो आपलो जो रोल आसा सभापतीचो थंय तो कॉम्प्रोमायज करता. तो जावं थंय फ्लॅग होस्टिंग करून जावं थंय सरकारा वतीन थंय भाशण करता. तेजेर आमी ऑब्जेक्शन गव्हर्नरा कडेन दिल्लें आशिल्लें. तेजेर कांय कारवाई कांय जालें ना. आयज तेचो अनेक स्टेटमेंट आमकां वाचपाक येता की ते म्हणटा मायनींग हेजेर की कांय ना, लोक विसरले म्हणटात मायनिंगेचेर. आनी मायनींग हो प्रश्न नाच म्हणटा, आमी जिखतले म्हणटात. म्हणजे फटींग उलोवपाक सुद्दां एक लिमीट आसपाक जाय. हो तेजो पयलो भाग. आयज मायनिंगेचे लोक आजुनूय रस्त्यार आसात. आजुनूय तांचो प्रश्न सुटावो जाल्लो ना. सरकारान एक वर्साक सरकाराक एकूच अचिवमेंट जाला. 3 खासदार, एक केंद्रीय मंत्री, एक मुख्यमंत्री आनी सगळो सरकार. तांकां एक हेजेर हे आशिल्लें आसा. तांकां अभिनंदन करता हांव तेंचें. एक वर्साचें तेंचें अचिवमेंट. पंतप्रधाना कडेन एक वर्स जालें ते अपॉयंटमेंट घेताले. ते पयर तेंचो एक अपॉयंटमेंट मेळ्ळो पंतप्रधाना कडेन. हें सगळ्यां व्हडलें तेंचें अचिवमेंट जालां. आनी ह्या खातीर गोवा प्रदेश काँग्रेस कमिटी ह्या सरकाराचें आनी केंद्रीय मंत्र्याचें अभिनंदन करता की तुमी पंतप्रधानाचें अपॉयंटमेंट घेवपाक सक्सेसफूल जालें म्हणून. त्या मिटिंगेक कितें जालें आनी काय ना तें सगळ्या लोकांक तुमकां सगळ्यांक खबर आसा. पूण ज्या एरोगन्सान आयज प्रमोद सावंत स्पिकर उलयता, म्हणजे तुमी लोकांक परत फटोवपाचे प्रयत्न तुमी सुरू केल्ले आसात. तुमी परत परत लोकांक फटोवन मतां घेवपाक सोदतात. आनी लोक तूं म्हणटा लोक विसरले म्हणून. अरे लोक कशे विसरपाक शकतात? हो मायनींग डिपेंडंटाचे लोक जे आसात ते घरा कडेन वयता त्या दारांक ट्रक पळयता आसतना परत याद येतली. घरा भितर पळयतकर भुरग्यांक भूक लागल्या, तांकां भूक लागल्याक, जाका भूक लागल्या तो मायनींग कशी विसरतलो? आनी BJPन मायनिंगाचे हेजेर अन्याय केला ते कशें विसरतलो? जेन्ना भुरग्यांची स्कुलाची फी भरपा पडटा, कॉलेजीची फी भरपा पडटा, तेन्ना मायनिंगेचे सगळे त्रास जाले ते कशें विसरतलो? जेन्ना बँकेचो लोनाची नोटीस येता जावं ती डेट येता इन्स्टॉलमेंट भरपाची, तेन्ना हे लोक कशें विसरतले? सो हे सगळे प्रश्न जे सांगतात की परत तो फटोवपाक सोदपाचे एक प्रयत्न करतात. हांव प्रमोद सावंता कडेन मागतां, तूं सभापती आसा, तुका तर हें सगळें राजकारण सगळें करपाक जाय. तूं सभापतीचो ताबडतोब तूं राजिनामा दिवपाक जाय आनी हें सगळें जें पॉलिटिक्स कितें आसा तूं अवश्य कर. पूण तूं कॉन्स्टिट्युशनाचे तूं अन्याय करता. ते कॉन्स्टिट्युशनल पोजिशन आसता तो प्रमोद सावंताचो न्ही. स्पिकर हॅज अ कॉन्स्टिट्युशनल रोल टू प्ले. तूं तेजेर अन्याय करता. तूं फ्लॅग होस्टिंग करून अन्याय केला. आतां तूं कॅबिनेट मिनिस्टराचो तूं कावंटर करता. एक्चुअली कॅबिनेट मिनिस्टरान सरकारा डिफेंड करपाचें आसता. तूं वयता आनी ते सरकारा डिफेंड करता. सो बरें जातलें की तूं राजिनामा दी आनी तुका जितले लोकांक फटोवपाक जाय ती फटयात. गोंयचो लोक 2012 जेन्ना मनोहर पर्रीकरान सांगलें की मायनींग आपणें बंद केलें आनी अभिनवान सांगलें की मायनींग बंद करपी आपूण म्हणून, तेजे नंतर जे लोकांक फटोवपाक लागलेले ते आजुनूय फटोवन तेजी मतां घेतात. आतां इलेक्शन 2-2.5 म्हयन्यांचेर आसा. परत ते फटोवपाचे प्रयत्न करतात. पूण म्हाका दिसना ज्या तरेन परिस्थिती लोक वयतात, लोकांची भूक हांकां विसरपाक दितले अशी. हांव आमचो आनीक जो 20 वर्सां जालीं जो खासदार आसा, जेन्ना भुरगो जल्मा येयल्लो तेजे पयलीं हो खासदार आशिल्लो. जो पयलो फर्स्ट टायम वोटर जो आयज वोट करतलो तो जल्मा येवचे पयलीं श्रीपाद नायक हो खासदार आशिल्लो.
त्या ज्या भुरग्यान जो फर्स्ट टायम वोटिंगाक वयतलो एबावटी तो हेजें अपयश हो कितलो अनसक्सेसफूल, हेजी कितली फेलियर हो भुरगो पळयत पळयत वाडला आनी तेजे भितर तो राग तडफडत आसा गेली 18 वर्सां, कारण हेका 20 वर्सां जालीं. आयज ताका वोटींग करता आसतना फर्स्ट टायम वोटर करतलेच, पूण त्या बरोबर ताका हांव याद करून दिवपाक सोदतां. तुवें हालींच एक स्टेटमेंट केल्लो की 15 तारखे मेरेन मायनिंगचो इशू सॉल्व जातलो. तुमी सगळ्यांनी छापूनय हाडला. आयज 14 तारीख, फाल्यां 15 तारीख. कदाचित BJPचे चडशे लिडर विसरपाक जाता हेच सांग, कितें तर तांकां जालां ते विसरतात. कदाचित तो फाल्यां विसरत न्ही. फाल्यां ताणें प्रेस कॉन्फरन्स घेवन फाल्यां जें सोल्युशन ताणें सांगलेलें आमचे कडेन आसा मागीर 15 तारीख दिल्ली तें ताणें फाल्यां सांगची. म्हणून ताका हांव आयज याद करतां की विसरचो न्ही, तूं दिल्ली सुद्दां आसा, खंय आसा खबर ना, तूं फाल्यां गोंयांक यो आनी गोंयचे मायनिंगवाले सगळे तुजें सोल्युशन फाल्यां आयकपाक रावता. फाल्यां 15 तारीख आसा.